देवाचें उतर सांगता, जें कितें आमी आमच्या कुडीन केलां त्या प्रमाणें आमकां आमच्या कुडीचो हिशोब दिवचो पडटलो. मोगाळ भावंडांनो, तुमी तर जाणाच आमी स्तोत्राच्या पुस्तकाचें शिकप करतात म्हूण. हें स्तोत्राचें पुस्तक खूब सोबीत जावन आसा. आतां पर्यंत आमी 8 स्तोत्रां पळयल्लीं आसात. फाटल्या स्तोत्रांत देवान आमकां जायत्यो गजाली शिकयल्ल्यो आसात. आनी आयज आमकां नव्या स्तोत्राचें शिकप करूंक जाय. तर पयले सुवातेर नव्या स्तोत्राची पयली आनी दुसरी वळ आतां आमी पळोवया. सोरेस्परा, सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिनवासतां. सगळीं तुजीं विजमितां हांव वर्णितां आनी आनंदान मुरगडटां. तुज्या नांवाच्या मानाक स्तोत्रां गायतां. भोव व्हडल्या देवा. मोगाळ भावंडांनो, 7व्या स्तोत्रा प्रमाणेच हेंय नवें स्तोत्र स्तुतीचें स्तोत्र जावन आसा. हें जें स्तोत्र आसा तें दुनिया जेजू क्रिस्ताच्या येण्याच्या राज्या संबंदी आमकां नोकळ करता. जेन्ना दोनी जेजू क्रिस्त आपणाचें राज्य स्थापीत करून येतलो तेन्ना अशी परिस्थिती आसतली ह्या संबंदी हें स्तोत्र आमकां सांगता. आनी त्या काळार पृथ्वीचेर आसलेले सगळे लोक ह्या स्तुतीच्या स्तोत्रांत वांटो घेतले. ह्याच तरेन हें स्तुतीचें स्तोत्र आमकां जायत्यो गजाली शिकयता. हें एक सुंदर स्तुतीचें स्तोत्र जावन आसा. तशेंच प्रकाशनेच्या पुस्तकान जर आमी पळयलें तर आमकां अशें दिसून येता, तातूंत इस्रायेलाचे जायते भावार्थी आनी 24 वडील देवाची व्हड स्तुती करतना आमकां पळोवंक मेळटा. नव्या स्तोत्राच्या 3ऱ्या आनी 4थ्या वळीन दावीद कितें म्हणटा तें आतां आमी वाचूया. म्हजे दुस्मान धांवले आनी तुज्या मुखार मरण पडले. तूं नितीवंत मनसूबदार, तुजे नितीसोदरेर बसून तुजो न्याय तूं सांबाळून दवरताय. तर मोगाळ इश्टांनो, आनीक एकदां 8व्या स्तोत्रांत जेजू क्रिस्ताचें राज्या संबंदी दाखोळ केल्लें आसा हेंच आमकां पळोवंक मेळटा. आनी ह्या क्रिस्ताच्या राज्यांत सगळे ताज्याच हातांत आसतले. स्तोत्र बरयणारो कितें म्हणटा हें पळोवया. ए सोरेस्परा, तुवें म्हजी नीत केल्ली आसा. मोगाळ इश्टांनो, हांवें जायत्या लोकांक अशें उलयतना आयकल्लें आसात की ते म्हणटात, सोरेस्पर देवान म्हजी नीत सारकी करूंक ना. म्हजेर अन्याय जाता आनी हांवें वायट करिनासतना म्हजेर वायट कित्याक आयलां अशेंच ते म्हणटा. मोगाळ भावंडांनो, देव केन्नाच कोणाचेर वायट हाडिना. मनशाच्या कामा प्रमाणें तांचेर वायट येता. मनीस चुकता आनी त्याच वसत ताच्या जिवितांत वायट येवंक पावता. देव वायट न्हय. देव एकदम बरो जावन आसा. वायट तो मनीस आहा. मनशाच्या जिवितांत सगळें वायटूच जाता. कित्याक ताच्या कामा वरवीं हें वायट ताच्या जिवितांत येता. देवान मनशाक नाकारूंक ना, पूण मनशान देवाक नाकारला. देव मनशा कडल्यान पयस वचना, पूण मनीसूच देवा कडल्यान पयस वचत आसा. मोगाळ भावंडांनो, दाविदान आपणाचो बरो अनुभव स्तोत्राच्या पुस्तकांत बरोवन दाखोळ केल्लो आसा. हीं स्तोत्रां आयज आमच्या जिविता पासत एकदम म्हत्वाचीं अशीं जावन आसा. जरी तीं 1000 वर्सां पयलीं बरयलीं तरी तीं आयच्या मनशाक एकदम उपेगाचीं अशीं जावन आसात. तर आतां स्तोत्राच्या नव्या आविस्वराची 5वी आनी 6वी वळ आमी वाचूया. ओन भावार्थी राष्ट्रां तुवें दोमायलीं, नोसत्याचो भस्म केलो. तांचें नांव पर्यान उमटून उडयलें. दुस्मनाचो भस्म जालो. तांच्या शाराचो नाश करून सोडलो. तांचो उगडास लेगून उरलो ना. मोगाळ इश्टांनो, परत आनी परत देवाच्या नव्या आनी नव्या उतरांची सोरेस्पराच्या येवच्या आसलेल्या निती संबंदी दाखोळ केल्लें आसा.
देवान आपल्या न्यायनिती संबंधी पयलींच आमकां शिटकावणी दिल्ली आसा. हें ह्याच पासत देवान दाखोळ केल्लें आसा की आमी आमची चवकशी करची, आमचें जिवीत तपासून पळोवचें. जेजू क्रिस्ताच्या रोगता वरवीं आमी नितळ जावचे आनी देवाच्या व्हड क्रोधा पासून आमी साल्वार जावचे. जेन्ना संवसाराची नीत जातली तेन्ना आमची त्या निती पासून कोणूच सुटका करूंक शकचो ना. तर इश्टानो, तुमच्या भितरलो कोणूय अशें म्हणूंक शकतलो की म्हाका अशें दिसता म्हजी नीत जावची ना, कारण हांव एक एकदम बरो आनी नितीचो मनीस जावन आसा. देवाचे भिरांतेन हांव चलतां. म्हज्या थंय कांयच वायट ना. जेन्ना असो मनीस म्हणटा तेन्नाच तो एक व्हड पातकी जावन आसा हें समजून येता. कारण आमच्या मदें बरो म्हटलेलो कोणूच ना. बरो तो एकलोच जावन आसा आनी तो जावन आसा दोनी जेजू क्रिस्त. दोनया जेजू क्रिस्ताची आयज आमचेर कृपा जावंक नासली, काकूट जावंक नासली आनी आमी ताच्या उतरा प्रमाणें जियोंक नासले, आमच्या पातकाचें आमी बोगसणें मागूंक नासलें, जाल्यार आमचो केदींच न्याय जातलो आसलो. आमी मरणाक सांपडटले आसले. कसले तरेच्या पिडेन आयज आमी आसतले आसले हेंच आमकां खबर आसचें नासलें. पूण देवाची व्हड काकूट ताणें तुजी आनी म्हजी केली देखून. देवान जर आमची काकूट करूंक नासली, आयज ह्या संवसारांत आमी आसचेच नासले. मरूनच वचपाचे. जशे आमच्याहून ल्हान, जशे आमच्याहून व्हड ह्या संवसारांत मरून गेले, तशी आमची गोत जातली आसली. इब्रुआंक बरयल्ली चीट 10वो आविसर आनी 22वी ओळ आतां आमी वाचुया. तर साद्या काळजान आनी थीर भावार्थान गुन्यांवकारी अंतस्करणांतलीं शुद्ध जावन आनी नितळ उदकान कुडी धुवन आमी देवासरी वचुया. मोगा बाबणानो, आमी सदांच देवाच्या उतरा प्रमाणें चलत रावले तर आमचोच फायदो जावंक पावतलो. मुखार दावीद कितें म्हणटा तें आतां आमी पळोवया. 9व्या स्तोत्राची 7वी आनी 8वी ओळ आतां आमी वाचुया. पळयात, सर्वेस्पर सासणांक शिंवासनाचेर वसता. मनसुबेक ताणें आपली सोदरी मांडल्या. संवसाराची जोडटी आनी न्याय नीत तो करतलो. राष्ट्राची मनसुबी प्रामाणीकपणान करतलो. मोगा बाबणानो, आयच्या संवसारांतल्या नितीदारा परस हो सर्गीचो नितीदार कितलो वेगळो आसा तें पळयात. तो आमची आपणाचे येवजणेन आनी जाणवायेन नीत करतलो. आमची नीत करूंकूच तो ह्या काळार परत येवचो आसा. जर आमी आयज पातकां जियेतात तर आमचीं पातकां आतांच आमी वळखून घेवंक जाय. आमच्या जिवितांत आसलेली चूक आमकां निसंटनाक पावयतली. आमी जें दान धर्म करतात तातूंत आमकां सुटका मेळची ना. आमची चूक, आमची पातकां जर आमी वळखून घेतलीं आनी दोनया जेजू क्रिस्ता मुखार आमी आमच्या पातकाचें बोगसणें मागलें तरूच आमकां आयज ह्या संवसारांतल्यान सुटका मेळूंक शकतली. मोगा बाबणानो, जावं तूं कोणूय आनी खंयच्याय कुळाचो, दोनी जेजू क्रिस्त आयज तुका नवें जिवीत दिवंक पळयता. जर तुवें ताका आपणाचो सोडवणदार म्हूण मानून घेतलो तरूच हें जिवीत तुका मेवतलें. स्तोत्र बरयणारो आपणाच्या 146व्या स्तोत्राच्या 7वे आनी 9वे वळीन बरयता, सर्वेस्पर खऱ्या उतरांचो दुमाळो भोगतांच्या खातीर तो नीत करता. भुकेल्याक तो जेवण दिता. कोयद्यांचो तो सांकळ्यो तोडून उडयता. सर्वेस्पर परक्यांक राखता. अनाथ भुरग्यांक आनी विधवांक राखता. पूण पातक्याची पातकां तो घुस्पायता. मोगा बाबणानो, दोनयाचीं उतरां एकदम सारकीं जावन आसात. जें कितें देवाच्या उतरान आमी वाचतात तशेंच घडोवन आयले बगर रावचें ना. 9व्या स्तोत्राच्या 13वे वळीन आतां आमी पळोवया. मरणाच्या घासाक हांव सांपडलां तेन्ना तूं म्हाका निवारताय. तर आतां म्हजी दया कर सर्वेस्परा. म्हज्या कोश्टा दोगदगाचेर नदर घाल.
दाविदान सुंदर तरेन आपणाचे मागणे परस्पराच्या मुखार दाखोळ केल्ले आसा. दाविदान खुद देवाचो अनुभव घेतलेलो आसा. देवान ताची व्हड संकश्टांतल्यान सुटका केल्ली आसली. फकत सर्वेस्पर आपणाक मरणांतल्यान सुटका दिवंक शकता हो दाविदाचो अनुभव जावन आसा. आयज होच तुमचो आनी म्हजो अनुभव आसूंक जाय. तर मोगाळ बाबणनो, हो तुमचो आनी म्हजो अनुभव जावंक शकता? जर होच तुमचो अनुभव जावंक जाय तर तुमी खालतिकायेन आनी ल्हानविकायेन दोनया जेजू क्रिस्ता थंय येवंक जाय. आपणाची मागणी ताच्या मुखार घालूंक जाय. आपणाचें पातक ताच्या मुखार कबूल करूंक जाय. क्रिस्तूस आमचो सोडवणदार जावन आसा. तो आमचो धीर आनी आदार जावन आसा. तर इश्टानो, आतां नव्या स्तोत्राची 14वी आनी 15वी ओळ आमी वाचुया. म्हाका तुवें निवारलो म्हूण हांव संतोसतां. जायनाच्या दारवट्या मुखार सगळे तुजे उपकार वर्णिता. ओन भावार्थी राष्ट्रां आपणे न्हूच मारलेल्या फोंडांत पडलीं. तांचे पांय आपणे न्हूच मारलेल्या फोंडांत आडकोळून पडले. मोगाळ बाबडनो, तुमकां खबरूच आसतलें, आयज जें कितें मनीस ओंपता तेंच ताका मेवता. जरी भावार्थ्यांक जायते तरेचें दूख आनी त्रास आसले तरी ते सदांकाल तांकां आसचे ना. जरी तांचे दुस्मान तांचे विरुद्ध आसले तरी ते तांच्या दुस्मनाच्या चोपक्यान सांपडचे ना. जें कितें तांणी केलां तातूंत ते पडटले, पूण देवाचीं भुरगीं सदांच देवाच्या सांगातानूच आसतलीं. तीं शांतीन आसतलीं. आतां वाचुया स्तोत्राच्या 9व्या आविसराच्या 16वे ओळीन तशेंच 17वे ओळीन पळोवया. आपूण कोण तो सोरेस्परान दाखयलो आनी ताणें नितीचें फर्मण दिलें आनी तांच्याच हातान विणलोल्या जाळांत नुस्त्यांक ताणें सांपडयले. नुस्तीं मनशां आनी देवाक विसरतात तीं सगळीं राष्ट्रां नॉर्कान वचून पडलीं. मोगाळ बाबडांनो, खुद दोनी देव जेजू क्रिस्ताच्या रुपान संवसारांत येवन गेलो. ताणें स्वर्गीच्या राज्याची खबर आमकां दिली. जिविताचो उणो ताणें लोकांक दिलो. खरो उजवाड ताणें लोकांक दिलो आनी स्वताची वाट ताणें मनशा कुळाक दाखयली. देवाचें उतर आमकां अशें सांगता की ह्या संवसाराची न्हीद जाल्लीच आसा. जोवाचें शुभ वर्तमान 3रो आविसर 17 ते 21 वळींनी आमकां हेंच पळोवंक मेळटा. कित्याक देवान पुताक संवसारांत धाडलें, संवसाराचेर खास्तीचें फर्मण मारूंक न्हय, पूण ताचे वरवीं संवसाराचें तारण जावच्याक. जो कोण ताचेर विस्वास दवरता ताका खास्तीचें फर्मण ना, पूण जो कोण ताचेर विस्वास ठेविना तांचेर खास्तीचें फर्मण पडलेलेंच आसा. कित्याक ताणें देवाचे एकल्याच पुताच्या नांवाचेर भावार्थ दवरूंक ना. आनी हो आसा निवाडो. संवसारांत उजवाड आयलो, पूण मनशांनी उजवाड सोडून काळोखाचो ओदीक मोग केलो, कित्याक तांची कर्तुबां नश्टीं आसलीं. जो कोण खोटेपण करता तो उजवाडाक कंटाळटा आनी आपलीं कर्तुबां कसलीं आसा ती कळून येना जावच्या तो उजवाडाक येना, पूण स्वता प्रमाणें चलता तो आपल्यो कोडण्यो देवा सोबें केल्यात म्हूण उगडापी करून येवच्या उजवाडाक येता. मोगाळ बाबडांनो, हें पवित्र उतर कितलें सुंदर आसा आनी पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां आयज आमच्या बसत कितलें उपकारा पडटा हेंच दाखयता. जर देवाचें उतर आमच्या हातांत घालूंक नासलें जाल्यार आयज आमी काळोखान आसतले आसले. सैतानाची आमी खुशी करतले आसले. पूण देवान व्हड आमचे चुरचुरे केले, आमची काकूट केली आनी आयज ताच्या उतरा वरवीं ताणें आमकां सुटावे केल्यान. स्तोत्राचो 9वो आविसर आनी 18वी ओळ आतां आमी पळोवया. देव दुबळ्यांक सदांच विसरचो ना, गोरिबांचो विस्वास केदींच फटोवचो ना. आयज जर आमी ह्या संवसारांत पळयलें तर
गरिबांक कोणूच वळखनात, तांचो उगडास कोणूच करिनात. पयशेकार फकत पयसो आसलोल्यांकूच वळखतात. ग्रिस्त मनीस संवसारांत आयज जिवंक पावतात. गरिबांचें कोणाकूच कांयच पडून वचना. पूण क्रिस्ती जिवितांत तशें जावंक शकना. कारण दोनी जेजू क्रिस्त शांतीचो देव जावन आसा आनी ह्या संवसारांत तो शांती उत्पन्न करता. आनी जो कोण ताजेर पातयेवन रावता आनी ताचे येण्याची वाट पळोवन आसा, तांकां तो आपणाचो आदार दिल्या बगर केदींच रावचो ना. स्तोत्रांचो 145 आविसर 14 ते 17 वळींनी आतां आमी पळोवया. सोकला पडलेल्यांक सोफेस्पोर आत दिता. जुलुमान चेपलोल्याक तो नीट उबी करता. सोमेस्ताचे दोळे विस्वासान तेजेरूच लागलेले आसात. सगळ्यांक तूं फावो त्या वेळार दिता. तुजो सोदो हात उदको आसा आनी सोदो हातान तूं दिता आनी सगळे रोसणेक दादोशी करता. सोरेस्पराच्यो वाटो सगळ्यो प्रमाणीकपणाच्योच जावन आसा आनी सगळ्यो ताज्यो कोडण्यो मोगाच्यो. खऱ्यांनीच मोगाळ भावपणानो, आमच्यो गरजो सोरेस्पर देवूच दिवंक शकता, मनीस न्हय. मुखार दावीद कितें म्हणटा तें पळोवया. स्तोत्रांचो 9 आविसर आनी 19 ते 20 वळींनी आतां आमी पळोवया. उठ सोरेस्परा, मनशाक जैत व्हरूंक दिवं नाका. तुज्या मुखार राष्ट्रांची जोडटी जावं न्ही. सोरेस्परा, तांच्या काळजान भिरांत घाल. आपूण फकत मनीस आसा म्हूण राष्ट्रांक समजून येवनी. पवित्र पुस्तक आमकां अशें सांगता की राष्ट्राची जोडटी जावची आसा. आनी मॅथ्यूवाचें शुभ वर्तमान आमकां हेंच सांगता. कशी जोडटी जातली, केन्ना जातली आनी खंयच्या वेळार जातली आनी त्या वेळार आमी कितें करूंक जाय. मोगाळ भावपणानो, खरेंच देवाच्या उतरांत जें कितें बरयलां तें सगळें सत जावन आसा. आयज तुमचें जिवीत कशें आसा? तुमी खंय आसा? खंयचे सुवातेर आसा? कितें करतात? तुमची येवजण कितें जावन आसा? आयज ह्या सगळ्या प्रस्नांक तुज्या लागीं जबाब आसा? मोगाळ भावपणानो, आयज तुज्या लागीं ह्या सगळ्या प्रस्नांक जबाब आसचो ना. कारण तुका आजुनय देवाची वळख मेळूंक ना. आनी देवाची वळख म्हणजे तुका एक पिशेपण अशें जावन आसा. कारण तुजो नवीन जल्म जावंक ना देखून. जेन्ना दोनया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमचीं सगळीं पातकां बोगसतलीं, आमकां नवें जिवीत मेळटलें आनी नव्या जिवितांत जेन्ना आमी चलतले तेन्नाच आमकां देवाच्या उतराची वळख मेळटली. देव कोण, कित्याक पासत तो ह्या संवसारांत आयलो, ताणें येवन कितें केलें हें आमकां समजून येतलें. जो पर्यंत आमी देवाची वळख घेना तो पर्यंत देवाच्यो गजाली म्हणजे आमकां फोटिंगपण अशें दिसतलें. पूण मोगाळ भावपणानो, देवाचें उतर सांगता जें कितें आमी आमच्या कुडीन केलां त्या प्रमाणें आमकां आमच्या कुडीचो हिशोब दिवचो पडटलो. आमच्या कामाचो हिशोब दिवचो पडटलो आनी तो वेळ लागींच आसा. त्याच पासत देवाचें उतर सांगता, तुमी कश्ट करतात आनी व्हड भार घेवन आसात. ती म्हजी शेळां आनी हांव तुमकां समाधान करतलों. मोगाळ भावपणानो, आयज तुमी कश्ट करतात, व्हड भार घेवन आसात, तर तुमी खंय मेळटलीं? आयज तुमी दोनया जेजू क्रिस्ताक उलो मारात, तोच तुमकां आदार दितलो. इश्टानो, जायते फावटी तुमी म्हाका चिटी बरोवन कळयतात, तुमची मागणी सांगतात आनी हांव तुमच्या पासत मागणी करतां. जेन्ना देव तुमचें मागणें आयकता तेन्ना तुमी खुशाल जातात. पूण उपरांत तुमी परत म्हाका जायते फावटी चिटी बरयनात. तर इश्टानो, जरी तुमच्या मागणे देवान आयकले तरी म्हाका बरोवपाक तुमी विसरो नाका. आयजूच तुमची मागणी म्हाका बरोवन कळीत करा. हांव तुमच्या पासत मागत रावतलों. तर इश्टानो, ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळींत आमी परत मेळुया.